गोंयभर व्हडा भक्तिभावान आनी उमेदीन नवरात्रां मनयतात. राज्यभरांतल्या देवळांनी दिव्या लायटींची आरास करून फुलांनी सजयल्ल्या दुर्गा पुजेची गोंयचें वातावरण पवित्र करून सोडलां. म्हापसा करसवाड्यार पारंपारीक विधींतल्यान दुर्गा उत्सव सुरू जाल्यात. 10 दीस उत्सवांतली उमेद पळोवपाक मेळटली. ह्या काळात तरेकवार सांस्कृतीक आनी धर्मीक कार्यावळी जातात. आयोजकांनी दुर्गा उत्सवांक भेट दिवपाक, उत्सवांत वांटो घेवपाक, दुर्गा देवीचो आशिर्वाद घेवपाचो भक्तगणांक उलो मारला. आम्ही हे नवरात्र उत्सव घडोवन हाडला तेन्ना हे आमचे दुसरें वर्स. पहिल्या वर्सा आमी गेल्या वर्सा 2024 सुरवात केल्ली आनी हे आमचे दुसरें वर्स 2025 आनी आयज तेजो दुसरो दीस जावन आसा आनी आमकां हेजो बरो प्रतिसाद आसा. आनी दुसऱ्या दिसा आयज आमची आरती जाल्लेली आसा आनी तशेंच आमच्या आतां भिक्षा स्पर्धा आसतली. आनी तशेंच हांव सगळ्यांक आव्हान करता की आमी हांगा नवदुर्गे मातेचें हें केल्लें आसा. तशेंच ते प्रोग्राम हो 1 तारीख आसतलो. 10 दिवस आतां हे उलो प्रोग्राम येयला आनी 1 तारखेक तें विसर्जन आसतलें. तेन्ना सगळ्या गोंयभर लोकांनी जावं आमच्या बार्देस जावं सगळ्या लोकां कडेन हांव मागता की येवन आमचो हांगासर पांयां पडून देवीचो आशिर्वाद घेवचो.